एक दीस पापान म्हाका आपणाशी आपयलो, जोनेला आरसो आसा पळय तो दाखयलो. आरशान तुका कितें दिसता विचार केलो, हो विचार ताणें करून म्हाका सारको दिसपायलो. सांग मोज्या पुता, पळय मोज्या पुता, ह्या आरशान बारीक पळोवन सांग कितें तुका दिसती पडटा. हांवें ताका सांगलें मोटर गाडयो दिसता, तसोच जाय तो लोक गरीब जावन गिरेस रस्त्यान पासार जाता. बापा कशी जालो आमुर्खोच आसलो, तुका बरी तोत्राय आसा मोज्या मोगाच्या पुता. शिकप तुजें बरें दाखयता शिकपाचें सारें, म्हाका गमलें तुजें गिन्यान कशें चलता. त्या उपरांत पापान म्हाका भितर आपयलो, कबटाक आरसो आसा पळय तो दाखयलो. आतां तुका कितें दिसता विचार केलो, आरशान म्हजो रूपकार दिसता. हांवें जबाब दिलो सारको उलयलोय, सारको उलयलोय. अशें म्हणून ताणें म्हजे पाटीर खोशेन हात मारलो. हे दोनूय आरशे पळय वेगळे वेगळे, ह्या दोनूय आरशा मदें सांग वेगळो जार आसा कसलो. एकांतल्यान पळयल्यार भायर सगळें दिसता, दुसऱ्यांतल्यान पळयल्यार तुका फकत तूंच दिश्टी पडलो. हें कितें दाखयता सांग मोगाळ म्हज्या पुता, विचार करून म्हजो पापा व्हडल्यान आसलो. विचाराचो म्हाका मातूय मेवलो ना ठाव, गिन्यान तोकेन भितर करूंक लागलें बोबाव. जीब म्हणूंक लागली कितें उलयताय सांबाव, जबाब ना जातोच पापाकूय मिसता व्हडलो दुबाव. पळय त्या आरशांतल्यान भायर सगळें दिसता, तो केला नितोळ आनी निवळ फकत खंयचेचो, पूण ताकाच भायल्यान रुपें लायशी तर भायलें कांयच दिसना, फकत रूपकार दिसता तुजो. तेच पोरींग रेस्काय जोड जाली म्हणटोच मनशाक दिसता वालोर आपलो आनी आपले फामिलीचो. ते गरीब दिसना गरजे तुय जावपना, असो जावंक दिवना काय पुता संसार तुजो.